19th Bhushan, 1989-19th Chapracha Sumseshakana Kavita Sangraha Kendra Sahitya Academy Award Medalu Ani Ravindra Kelekar Tavala Asli Ani Tani Zag Prakashana Kal Do Book Uptai Ani Do Book Angasar Kannada Lipiyante Lipiyantar Karne Dr. Willi R. De Silva Ani Sumseshakana Muno Book Pargatla त्या बुकाक एक विस्तृत विश्लेषण ताणें बरयलें आनी त्या विश्लेशणांत ताणें एक ऑब्जर्वेशन केल्लें तें ऑब्जर्वेशन अशें केल्लें म्हळ्यार मंगळूरच्या कॅनरा कोंकणी काव्यांत दोगमात कवी एक वर कवी लुईस मस्कारेन्हस आनी दुसरो तो पारजाताचे भीमपुल्ल कवी म्हण सांगलें ताका पारजाताचे भीमपुल्ल कवी बरे कवी लुईस मस्कारेन्हस आनी दुसरो त्या बियां जावन ह्या पारजाताचो शेताडो केल्लो कवी चाफ्रा देखवस्ता उरले सगळे बरे ना जावन वसूंक पुरो पूण ते कवी न्ही म्हण सांगलें ते कवी न्ही म्हळ्यार सुमार जाणांक थापोंक पुरो सुमार रागार जावंक पुरो पूण हांव हें सांगता म्हणून ताणें तें स्टेटमेंट केलें आतां शेताडो म्हळ्यार काय आनी थंय पारजात म्हणून कित्याक सांगलें म्हणल्या विशयांत हांवें सोदना सुरू करतना पारजाचो स्वरूप एक विशिश्ट रूख तो पारजाचो रूख रोयल्यार त्या रूख व्हड जाता व्हड जाल्यार ताचे फांटे दुसऱ्या हितलांनी वेतात आनी दुसऱ्या हितलान वचून तेय फुलां पडटात आनी सगळ्यांक पसरतात चाफरा दोखोस्ता कोंकणी काव्याक त्या तराची एक दिशा दिल्लो कवी म्हणया ते सदारण एक 1990 जावन 2000 म्हणसर इतली एक स्थिती आसली कॅनडाची प्रत्येक जावन कन्नडा लिपयेन बरोवचे पोयम ताचे पयलें बरयतले जे बी मोरायस जावन दी जे बी सिक्वेरा जावन दी ताचे उपरांत मरिदास जावन दी ताचे उपरांत बुतेल्लो ते कवी मस्त आदले कवी ते एका चौकटा भितर बरयतले लुईस मस्कारेन्हस सादारण मट्टक धार्मीक कवी आसलो आनी ताची चिंता धार्मीक आसली चाफराक बंडखोर कवी म्हणत विद्रोही कवी म्हणत तो म्हळ्यार त्या एका एस्टॅब्लिशड कितें चिंताप आसा त्या चिंतपाक विरोध बरोवंक ताणें सुरू केलें जे बी मरायस जे बी सिक्वेरातले कवी हांगा जावन मुंबय गेले जाल्यार ते हांगा एक स्टिरियोटायप कितें सेटअप आसलें मोगऱ्याचे कळे चेडवां आबोलीं आनी तशें ताच्या भायर ते येवना म्हळ्यार मुंबयच्या जिणयेक ताणें आपडून त्या अर्थार पयले फावटी भायल्या एका परिसराक वचून त्या परिसरांत परिसर आपूण आपणावन घेवन ताका स्पंदन केल्ले मेल्विन रॉड्रिगस आनी ताच्या उपरांतल्या थोड्या कवी हे 2000 म्हणसर सरले 2000 जावन 2005 या 2006-2007-2008 म्हणसर हे एक ट्रेंड सरलो ताच्या उपरांत जे कवी आयले ताणें सगळे कोंकणी काव्याचे नक्षस बदलून सोडली आतां बरयतले विल्सन कटील जावन दी जोसी सिद्धकटे जावन दी जयसन जावन दी नवीन पिरा जावन दी आनी सगळ्यांनी एक कोंकणी काव्याचे नक्षा बदलून ताची सिद्ध रूपां म्हणटात आमी कन्नडांत म्हणटात सिद्ध रूपां म्हणटात ती सिद्ध रूपां आसली पुरो मोण नवींत रूपां हाडली ती नवींत रूपां हाडिल्लें आयज हांगा पेश जाल्ल्या कवींत कवितांत जोसीची कविता म्हाका बारी एक बरी लागली त्या कवितेंत एक भितरले ध्वनी म्हणटा न्ही आमी ती ती ताणें एक यूज केल्ली रीत पळया तुमी चार चेरके आसले एक आवय वाटेर पडोवना म्हणटा आमी म्हणटा चेरके भुरगे पुरो आसले वाटेर पडोवना तिका पुरो दुवो आसात आणी ते दुवो आसतना पांसरो वता ते एक बरें अपुर्बेन ती एक ध्वनी ताणें तांतू हाडला तले ध्वनी म्हळ्यार आवाज म्हणटा पळय काव्यांत एक लय आसता तो एक संगीत आसता तें एक मिटर म्हणटात जेसनाच्या कवितेन कशें आसता करेक्ट मिटर आसा ती भूशा ताका म्युजीक घालें जाल्यार ते जावन येता पूण काव्य म्हळ्यार कविता म्हळ्यार ताचे वरून एक मेट वयर वचून असली भितरली ध्वनी म्हणटात आमी आवाज म्हण आमी कोंकणीन म्हणटा तो आवाज एका कवितेक आयलो जाल्यार ती कविता अल्टिमेट जाता म्हणून हांव चिंतता कवितेंत मुखेल जावन असले कवितेचे गूण म्हळ्यार एक सेड आनी अनसेड म्हण आमी कितें म्हणटा तें एक वाच अर्थ आनी सूच अर्थ वाच अर्थ म्हळ्यार कितें म्हळ्यार एक स्टेटमेंट केलें आनी स्टेटमेंट केल्ले कुडले ते इमिडियटली आमकां त्या स्टेटमेंटाचो अर्थ समजलो आनी तातूंत कांय सोदून ताचे भितर कांय वचूंक आमकां ना म्हूण चिंतलें आतां आमच्या आतां जोमेलान एक दुसऱ्या वासा बसलें तातूंत ताणें रुपक इमेज ते हें म्हणून ताच्या विशयांत एक इल्लें हें आसा म्हळ्यार आमचे कन्फ्युजन्स आसात आमी बेजीक जावन सारकें म्हळ्यार इमेजीर म्हळ्यार कळलें सिंबल्स म्हळ्यार कळलें संकेत म्हळ्यार कळ्ळें प्रतिमा म्हळ्यार कळ्ळें रुपक म्हळ्यार कळ्ळें उपमे म्हळ्यार कळ्ळें अलंकार म्हळ्यार कळ्ळें ताच्या विशयांत ती आमी समजून काणकेचें पडटा तें थंय थोडें कन्फ्युजन तें एक वेगळी गजाल म्हणून पूण
ध्वनी म्हणजे ध्वनी असा पळ तिस काव्याचं एक काव्य सेड अँड अनसेड विषय म्हणजे असलं एक वाच्यार्थ म्हणजे एक स्टेटमेंट केलं म्हणजे तो वाच्यार्थ ते आयले म्हणून झालं ताचे उपरांत भितर आमकां चिंतून गेल्लो तेडलो ताचो तांतू अर्थ सोदून वचूंक मेळना अर्थ सोदून वचूंक मेळिल्लो तेडला ती त्या कवितेची त्या काव्याची तांक आनी की सड जाता ती कविता ग्रेस्त जाता ती हांवें आज वसलेले तेडला म्हाका एक अर्थान हांवें ते समजून काण घेत फाल्यां वचताना आनी एक अर्थान समजून काण तिसऱ्या दिसा वर्तन ते कशें जाता म्हळ्यार एज अ रिडर म्हजी मॅच्युरिटी कशी वाडून येता तशें त्या टायपार तें आमी समजून घेता म्हळ्यार म्हजी मॅच्युरिटी कशी येवची म्हळ्यार म्हजे अनुभव आनी हांवें केल्लें वाचप आनी हांवें शिकप तें सगळें मेळोन तातूंत हांवें ताका आमी काव्याचें अनुसंधान म्हणटा त्या काव्याचें अनुसंधान तें भौशा दुसरें वाचप एक पयलें मेळटा म्हणजे आनी ताचे उपरांत केलें म्हळ्यार महाप्रार्थना जावंक पुरो तें जावयेत म्हणजे पूण आज बसले कविते पैकी बऱ्यो कविता आसले हांवें विल्सनाची कविता आसतात कशें म्हळ्यार ते आनी एक लेवलाक ताणें बेंचमार्क सेट करून दवरलो विल्सनान आनी एका लेवलाक बेंचमार्क सेट करतलो म्हळ्यार आतां तुमी ते मलयाळमान ताणें परत थोडे कविता येतात तमिळान थोडे कविता येतात ते ट्रान्सलेट जावन हातूं येतात ते वयर जावन सकयल म्हणसर वाचूंक वताना एकत वचपाक तुमकां अर्थाक मेळटात पूण तुमी आनी एक पटी ते गोवन येवन फाटी वाचूंक गेल्यार ताचो अर्थ बदललो आसता ते एक नवेंत एक बेंचमार्क तसले विल्सनान हाडूरला ते खंयचे जाल्यार कविता पळयात तुमी शिनपणाची आमलेट कडेन पळयात फॉर एग्जाम्पल ताचे एक हांवें विश्वकोंकणी केंद्राक केल्ला कविते विशयान उलोवंक घेतना हांवें ताची कविता खंयचीय खंयची आसा ती फादर स्टिवन हांचो पप्पा सरलेलो ताणें बरयल्ली कविता पप्पाक म्हणून त्या पप्पाक म्हळ्यार कविता होता आनी अखेर एक ताचें एक संकेत जावन कशें वापरता मात पेट थंय पडल्या उपरांत पोंडांत ताचे वयर माती घालता आमी सदांव तीन पटी माती घालची म्हणून आसता आमकां सांगिल्लें आसता तें रिच्युअल ते एक पटी माती घालची दोन पटी डब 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 ते इमिडियट तो खंय रिलेट करता म्हळ्यार हांव ल्हान आसतना तो आवाज ती ध्वनी काण घेवन हांव ल्हान आसतना विशेश तापांत बसतना तूं तुज्या अर्द्याक दामून दवरून डॉक्टरा लागीं धांवताना तुज्या काळजांत असोच आवाज येतलो लप टप लप टप लप टप आनी आत्महत्या ती ब्युटी म्हळ्यार ध्वनी आनी ती करेक्ट ती रिलेट करून बांदून हाडची बांदवड आसा म्हळ्यार तीच पोयट्री अल्टिमेट करता आनी आज म्हाका जोशीच्या कवितेन ती दिसली हाच्या विल्सनाच्या कवितेन ती दिसली सडावत जावन कवितेन ती नवीन पिरोच्या कवितेन ती दिसली सडावत जाणाच्या कवितेन ती बऱ्यो कविता येतात म्हणून आमचे म्हळ्यार क्लास पार्ट दिसले कविता येतात श्रीगंधाचो पावस कविता ती खंयी तूं पॉलिश करूंक आसा म्हणून दिसता म्हाका पूण ते श्रीगंधाचो पावस कवितेचे पान असो रुखाक शिरकोवचे ती हाडिल्ली रीत आसा पळय इट इज सोपा तें बरें एक बरें हें एक्सप्रेशन आनी तें भौशें डॅवलप केलें जाल्यार ती कविता अल्टिमेट जाता आनी रोशवी बरें कविता बरयता ह्या दिसांनी आमचें कोंकणी काव्य आसा पळय क्लास एपार्ट बरें कविता येतात हे भौशा खंयच्याक एक हंतर दुसऱ्या भासांनी ह्या खंय गेले जाल्यार नवीन आतां सगळे कडेन वता आनी सदां वचून ताची कविता पावतात खंय गेले जाल्यार रियली बरें भविश्य आसा आनी आतांचे तरणाटे सगळे दुसऱ्या भासांच्या समान अंतर जावन पॅरल जावन बरें तें आसात तेचें म्हणचें की ताचें की बरें करून बरें तें आसात दॅट इज इम्पॉर्टंट तें देखून आय एम प्राउड टू बी असोसिएटेड वीथ कोंकणी पोएट्री म्हणून हांव सांगता आनी ही एक भारी बरी वाडावड म्हणून म्हाका दिसता आनी ताच्या विशयान एक कवी केदाळो ताका एक सोसायटी इज रिप्रेजेंटेटीव ऑफ आवर कम्युनिटी म्हूण मानून घेता तेदाळो कवी एक ताका एक उत्तरदायित्व म्हणटात आमी कितें म्हणटा तें ताका येता ती जबाबदारी जावन आसून तो बरयता आनी एक सोसायटीच्या खंयच्याय समस्यांक तो स्पंदन करता जाल्यार पोएट विल बिकम ए प्रोफेट दॅट्स ऑल थँक्यू वेरी मच